नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या पत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळया 4 वरांच्यो. रिओ दी जानेरिओ हांगा चालू आशिल्ल्या ब्रिक्स शिखर परिशदेंत वांटेकार जाल्ल्या देशांनी पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याविशीं खर निंदा केल्या. ब्रिक्स परिशदेच्या पयल्या दिसाची कारवाय सोंपले उपरांत जारी केल्ल्या निवेदनांत खंयच्याय आतंकवादी हल्ल्याचो खर विरोध करतना ताका अपराधीक आनी अनुचित आशिल्ल्याचें नमूद केलां. मागीर त्या हल्ल्याचो उद्देश कितेंय आसूंये ताची खर निंदा ब्रिक्स परिशदेंत जाली. 22 एप्रिलाक जम्मू काश्मीरात जाल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याची आमी खर उतरांनी टिका करतात, जातूंत 26 लोकांक मरण आयलें आनी कितलेशेच लोक जखमी जाल्ले अशें ब्रिक्स परिशदेच्या निवेदनांत नमूद केलां. ब्रिक्स देश आतंकवादा आडच्या झुजांत दोट्टी मापदंड आपणावपाक मनाय करता अशें ह्या निवेदनांत सांगलां. ब्रिक्स काउंटर टेररिझम वर्किंग ग्रूप आनी तांचे 5 उपविभाग हांच्या कार्याचें ब्रिक्स परिशदेंत स्वागत जालें. हे विशीं अदीक म्हायती विदेश मंत्रालयाच्या अर्थीक संबंदाचे सचिव दमू रवी हांणी पत्रकार परिशदेंत म्हायती दिली. In this context, he noted that all the leaders have condemned Pahalgam terrorist attack in strongest terms. Pahalgam terror attack, is an onslaught on the entire humanity. He also noted that those funding, promoting and providing safe havens to terrorists must be dealt with in the harshest terms. In the session on strengthening multilateralism, economic, financial affairs and artificial intelligence, Honorable Prime Minister expressed that diversity and multipolarity were valued strengths of the BRICS. भारतीय जनसंघाचे संस्थापक डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांच्या 125व्या जयंती निमतान सांखळे खासा कार्यावळ आयोजित केली. ह्या कार्यावळीत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, सांखळे नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू परब, कला आणि संस्कृती खात्याचे संचालक सगुण वेळीप, जिल्हा पंचायत वांगडी गोपाळ सुर्लकर आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी फुडाराक विकास करपा खातीर फाटलो इतिहास जाणून घेवपाची गरज आसा आनी डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी सारकेल्या थोर फुडाऱ्या विशीं जाणून घेवप हें आमचें कर्तव्य आसा अशें तांणी सांगलें. आज डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांची जयंती मनयता आसतना तांचो जन्म 6 जुलय 1901 कलकत्ता हांगासर जाल्लो. बॅरिस्टर बाय प्रोफेशन, इट इज हायली क्वॉलिफायड. इंग्लंडाक वचून तांचें शिक्षण जाल्लें. ही हॅज इलेक्टेड इन दॅट टायप ऑफ ब्रिटीश कावन्सिलेट आसताल्यो. कलकत्ताक तो निवडूनय येतालो. ही हॅज रिप्रेझेंटेटेड द कलकत्ता एट दॅट टायम. ही हॅज फायट फॉर द नेशन. आमकां फ्रिडम फायटर सांग म्हटलें काय ना, आमी गांधी आनी नेहरू जाल्यार लोकमान्य टिळक, सुभाषचंद्र बोस हेज्या पलीकडे फुडें आमची गाडी वताना. आतां सावरकरा पर्यंत पावपाक लागल्या. डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी ह्या तातूंतलेच एक नॅशनलिस्ट लिडर जेंच्यांनी ह्या देशा खातीर लढले. सुरक्षेच्या उपायां खातीर जनरेटर तशेंच इन्व्हर्टरांची MRT तशेंच खात्याचे अभियंते तपासणी करतले. सुरक्षेचे उपाय नासत जाल्यार जनरेटर काडपा खातीरच्या कायदेशीर प्रक्रिया सुरू जातली. गोंयांत हालींच जाल्ल्या लायनमॅन आनी अभियंत्याच्या अपघाती घडणुकांच्या फाटभुंयेर ही कारवाय जातली अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी खबराकारांक म्हायती दिल्या. all irrespective of the person. कोणी समज हाडटा जाल्यार तांच्यानी पयली परमिशन घेवपा जाय आनी तांणी तो स्विच बसोवपा जाय. करंट बॅक येवपा जाय. नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स विद्यापीठाच्या गोंय संकुलांत 5 दिसांची डिजिटल फॉरेन्सिक ह्या विशयाचेर प्रशिक्षण कार्यावळ आयोजीत जाता. 7 ते 11 जुलय ह्या प्रशिक्षण कार्यावळींत CBTT आणि इन्कम टॅक्स खात्यातले वरिष्ठ अधिकारी वांटेकार जातले. उक्तावण सुवाळ्यात CBTTचे अध्यक्ष रवी अग्रवाल, इन्कम टॅक्साचे व्यवस्थापकीय संचालक डॉ. नरेंद्र कुमार, आयकर खात्याचे मुखेल संचालक राहुल गर्ग आणि NFFUC गोंय संकुलाचे संचालक डॉ. नवीन कुमार चौधरी वांटेकार जाले. ह्या ऑफलायन प्रशिक्षण कार्यावळींत तपास अधिकाऱ्यांक डिजिटल फॉरेन्सिकांतल्या आधुनीक साधनां आनी तंत्रगिन्याना विशीं उपयुक्त म्हायती दिवपाचे हेत आसा, जाका लागून अर्थीक
गुन्हे अंमलबजावणीचो उपेग जातलो अशें आयकर खात्याचे मुखेल संचालक राहुल गर्ग हांणी सांगलें. On behalf of CVED and in collaboration with National Forensic Science University on a very, very important aspect of training, which is on digital forensic sciences. Sir, गोयच्यो परंपरा ह्यो धार्मिकता आनी गिरेस्तकाय दाखयतात. गोंयांतलो माशेलांत जावपी चिखलकालो हो एक आगळो वेगळो असो उत्सव. भगवान श्रीकृष्णाच्या अगाध लिलांच्या सन्मानार्थ केल्लें हें दायज लोकांक धर्तरे कडेन आशिल्लो संबंद, मायभुये प्रती आशिल्लो मोग आनी कृतज्ञतायेचें प्रतीक म्हळ्यारच चिखलकालो. आषाढ म्हयन्याच्या 11व्या दिसा माशेलांतल्या देवकी कृष्ण देवळांत हो उत्सव जाता. गोंय सरकारान ह्या महोत्सवाक राज्य महोत्सव म्हूण घोशीत केलो आनी हें वेगळेपण पळोवपाक हजारांनी भोंवडेकार ह्या महोत्सवांत वांटेकार जातात. आतां चिखलकाल्याचें स्वरूप बदल्लां अशें प्रेमानंद शिरोडकर हांणी सांगलें. कोण आमच्या भितर येनाशिल्ले, पण आज इतलो बदल जाल्लो आसा. इलेक्ट्रॉनीक मिडिया म्हणनाका, प्रिंट मिडिया म्हणनाका, हाका लागून लोक खुबूच हें जाल्लो आसा आनी ह्या 2-3 वर्सां राज्य महोत्सव जाल्लो आसा. गोंयची परंपरा राखून दवरपा खातीर पर्यटन खात्या वतीन सदांच उर्बा दिवपाचे प्रयत्न सुरू आसात अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. Year to year, as we grow in these celebrations, we will make it more inclusive, so the last person in the community gets the benefit of this tourism. It has been growing year to year. It has been growing year to year and it's scaling year to year. We do not want to run the mill and get over-hyped on it. We are moving slowly. We need to be sustainable and move it in the right way so that we are making it inclusive for the society, for the culture, for the environment and from the ecology point of view. So we need to ensure that everything moves together. Goa is having a year-long tourism happening, and this year in the monsoons also, I'm happy to tell you that monsoon tourism, after meetings with stakeholders like the hotel industry, the airline industry, and the OTA platforms, with the help of the Chief Minister, we were able to move a lot of things, and I think the results are showing that hotels are showing good occupancy. आणि इतल्यान ह्यो खबरो हांगा सोंपतात. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.